नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आयज हांव येयल्लें आसा भयणीगेर. तर आतां येयले आमी आनी आतां च्या बी जाली. तर आतां भयणीगेर तोर लागल्यात. तर ते म्हाका म्हणपा लागले तोर काडून व्हर मुगो म्हणपा लागले. तर आतां हांव तोर काडटलें आनी आतां ती सारकी बरी आसा. म्हणजे तन्नी मागीर ती जून जातात. आतां ती खळां घालपाक जावं चपणां घालपाक लोणचें करपाक आतां सारकी जाल्ली आसा. अशें म्हणटा आज दीदी म्हणपा लागले काड म्हणपा लागले. तर आतां हांव तोर काडटां आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतलें की चपणां कशीं घालतात ती तोरां आनी लोणचें कशें करतात ते तेजें. तर आतां हांव काडपा वयतां. तर ही पळय तोरां लागल्या. तोरां काडपाक पळय स्पेशल भावजीन अशें हें केलां. बडी रेडी केल्ली आसा तोरां काडपाक. म्हणजे आतां खळां बी घालता जाल्यार सकयल पडलेली कोता येना, कित्याक म्हळ्यार धडवता. अशें करून काडप. काडलें आनी काडटा. तरी पळय तोरां काडली. तरी अशें कित्याक काडप, अशें काडलें म्हणटकीर पाड जायना. सपोज हाडटा आसतना सकयल पडली जाल्यार ती धडवता म्हणटकीर कुसता मागीर आनी बरी जायना खळां घालपाक बी. पळय हांगा चुन्ना झाड आसा. तर ताका चुन्न लागल्यात. आतां ह्या टायमार चुन्ना, चारां, जांभळां अशीं आमकां खावपाक मेळटा. आनी आनी ती तोरां आसा ती तन्नीच. म्हणजे तितूंत तो कातो जावचे पयलीं काडपा जाय. ती सारकी तन्नीशी तेन्ना ती घालप. नाल्यार ती कट जायना आनी अशी जूनशी हें जाता तेन्ना बरी इतली टेस्ट येयना. जेन्ना तन्नी बरी चपणां घालता तेन्ना बरी जाता सारको टेस्ट तेंचो. पोरू बी हांवें बेश्टी खळां घातलेली. म्हणजे मीठ आनी उदकां घालून अशें करून खळां घातलेली. तर पोरू तितली येनाशिल्ली, कमी लागलेली आनी ऊन मातशी तेंगे लागल्या. तर म्हाका तेणी दिल्ली आनी भयणीकूय बी दिल्या. तर भयणी लोणचें केलें थंय आनी हांव आतां चपणां घालतलें आनी मागीर भरलेली तोरां भरतलें.
तर तोरां भरतली जाल्यार अशें तोराक कट घालपाची आनी तितूंतली बी आसा ती काडपा जाय आनी मागीर चपणां घालपाची. तर हांवें चपणां बेश्टी प्लेनूय बी घातली आसा आनी थोडी कट करून हांवें घातलेली आसा. तर हे 15 दीस सुमार अशे लागतात फुल्ल चपण जावपाक, हें सगळें करमेवपाक. तर हांवें पळय आतां तुमकां स्पेशल दाखोवपा खातीर हांवें मसालो हें केल्लो आहा. तर सांसवां हांवें भाजून घेतली आसा आनी ती वांटून घेतली आसा, मातशी मोठीशी, चड बारीक पिठो करूं ना, मातशी मोठी. आनी मिरची पावडर घेतला, मिरसांगी पावडर आनी तेल गरम करून घेतलां. हें पळय मातशें बरो खतखतो येवपा जाय तेलाक. तर तेल गरम केलें आनी मागीर मीठ, थोडेशें मीठ आनी हांवें हो शंकरशाप हिंग घेतलेलो आसा, पावडर न्हू, तो बरो मातसो बारीक केला आनी घातला आनी तितून पळय सांसवां पिठो आनी तेल घातलां आनी अशें करून मिक्स करून घेतलो फूल. तर तुमकां आनीक चड टेस्ट कसो जाय तसो, म्हणजे तिखट जाय जाल्यार आनीक ती घालूं शकता, मिरची पावडर बीन. आनी तितूंत थोडी हें बी घालतात, मेथी भाजून घालतात जावं मिरी भाजून घालतात. तरी पळय ही हांवें चपणां घातलेली, बेश्टी प्लेन घातलेली. तर कट करून घातलेली ती हांवें ऑलरेडी भरली. ही तुमचे खातीर स्पेशली बरें करून दाखयता हांव तुमकां. हें अशी बी काडपाची आनी सूत जाय ते बांदपा खातीर. आनी हो मसालो रेडी जाल्लो आसा, तो बरो तोरां भितर भरून घेवपाचो. फुल्ल अशी बरी भरली म्हणटकीर घट्ट बस सुतान बांदून घेवपाची. अशें करून फुल्ल हांवें रेडी करून घेतलेली आसा. आनी जाता तितलें मातशें तेल चड घालपा जाय, कित्याक तेल घातलें म्हणटकीर ती बरी जातात.